मुगळासर पदवीदारा देवा बाप्पा आमच्या राय आनी आमच्या धनिया आमी तुका अर्गां दिता कित्याक हो दीस ही वेळ घडी तुवें आमकां दिलाय. आमचे जीव कूड प्राण आत्मा स्वास तुज्या अधीन आसा. तूं तांचो पोस करतना आसाय देखून आमी जिवंत आसा. ह्या पासत तुका आमी अर्गां दिता. गेलें तें सगळें वर्स तुवें आमकां राखून सांबाळवेलाय. सगळीं वर्सां तुवें आमकां आदार दिलाय. हर एक दीस तुजें उतर दिवन तुवें आमकां धैर्य दिलाय. आनी वर्सांतले निमाणे दीस तुज्या पांयां तळा बसून 3 दीस तुका अर्गां दिवची कृपा तुवें आमकां दिली. ह्या पासत तुका अर्गां दिता. परत हें नवें वर्स अत्म्यान आनी सतान आमी जियोंक पयल्या तुज्या पांयां तळा येवन तुका आयकून सगळ्या वर्सांत जाय आशिल्ली कृपा आनी आदार जोडूंक तुवें आमकां फावो केलाय. ह्या पासत तुका अर्गां दिता. तशेंच ह्या भोव पवित्र घडये म्हाका आनी तुज्या मोगान तुका आयकूंक आयल्यांत ह्या भुरग्यांक आमकांच आमी तुज्या अधीन दिताना न्हय पदवेन वा बळान बगार तुज्या बळवंतात्म्याच्या सक्तेन सामर्थ्यान आनी अधिकारान बरोवन पवित्रात्म्या मुखांतरी सुवार्थांतूनच परगट करनासाय मुखार रितीनच तूं परगट करताय. हे मागणें आमी करता तेच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन आमेन आमेन. म्हजे विणें तुमी कितेंच करूंक शकचे नात. वय जेजू विणें आमी कितेंच करूंक शकना. जेजू आसल्यार आमी सगळें करूंक शकता म्हूण ताका सत मानून ताका आयकूंक आयिल्ल्या मोगाळ भावा भयण्यांनो आनी देवाच्या भुरग्यांनो कशीं आसात तुमी? संतोशांत आसात गी? उल्हासांत आसात गी? खंत बेजाराय दूख निरासपण भिरांत पुरा गेल्या त्या वर्सा सोण सोडलें गी? आमेन. प्रेज द लॉर्ड. आमी न्ही जाय की भागी वयमू. गेले ते सगळें वर्स देवान आमकां ताचें उतार दिवन धैर्य दिलें आमकां राखून सांबाळवेलें. मात्र न्ही निमाणे 3 दीस ताच्या पांयां तळा खालतें जावन बसून सगळ्या उपकारां खातीर अर्गां दिवची कृपा आमकां दिली वयमू. मात्र न्ही हें नवें वर्स पयल्या हप्त्यांतच ताच्या पांयां तळा येवन आमच्या कुटुंबांत दैवीक कुटुंबांत आमच्या काजारी जिणयेंत ह्या आमच्या बिजनेसांत आमकां कितें आदार जाय जे कृपा जाय जे ते मागून घेवंक आमी ताच्या पांयां तळा आयल्या वयमू. ताका कितले अर्गां दिल्यार उणें जावन आसा मोगाळ भावा भयण्यांनो. आनी तुमी जाणात गेल्या त्या वर्सा जायतीं भाव भयणी आमच्या सांगात आसलीं आमी तांकां पळयल्लें उलयल्लीं ती ह्या वर्सा आयलीं गी येवनात. जायत्यांची प्लॅन आसलीं 2026 2026 हांवें हें करी जय तें करी जय जायतीं प्लॅनां घाल्लीं येवजण्यो घाल्लीं पूण तीं आसात गी ती नात. तांचे येवजण्यो तांची प्लॅनां सगळें व्यर्थ जालें निर्फळ जालें. पूण आमकां देवान फावो केला गी फाव करूं ना. मोगाळ भावा भयण्यांनो आज परत तुका आनी म्हाका एक नवो दीस नवें वर्स जिणये मुखार तुका आनी म्हाका तो अवकाश दिला. कित्याक दिला? हे नवें वर्स परत एक अवकाश तुका आनी म्हाका कित्याक दिला देवान जाणान गी तुमी? तुमी कवन वाचलें गी ह्या हप्त्यांत आयिल्लें बाबा लॅन्सी काडोजान बरयल्लें तें कवन वाचलां गी तुमी? वाचलां मू? तातूंत निमाणें एक चरणां पळय हांव वाचूंक सांगता. ताणें बाबा लॅन्सी काडोजान बरयल्लें कवन ह्या हप्त्यांतलें कॅलेंडरा विशयांत बरयलां वय मू. अर्गां दिवया देवाक कित्याक दिला नवें वर्स आनी दिला आनी एक अवकाश. कितें दिला? नवें वर्स म्हळ्यार दिला आनी एक अवकाश तयार आसूंक आमच्या ह्या निमाण्या घडयेक. देखून हें नवें वर्स तुका आनी म्हाका परत दिला आनी एक अवकाश मोगाळ भाव भयणीनो. आमचें मन बदलूंक जिणी बदलूंक खंय म्हणी भावार्थांत आमी चुकल्या जाल्यार भावार्थांत आमी धंडळल्या जाल्यार अत्मीक जिणेंत आमी शेळ्या जाल्यार परत एक अवकाश ताणें खऱ्या भावार्थाचेर आमची जिणी बांदून हाडूंक मात खऱ्या देवाची वळख धਰਨ त्या वळखींत आमी जियोंक मात आमची अत्मीक जिणी परत उबारूंक त्या अत्मीक देवाळाचे जिवे फातर आमी जावंक आनी एक आमकां अवकाश ताणें दिला मोगाळ भाव भयणीनो. आमी भागी वयगी न्हय देव बरो वयगी न्हय. अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान दिनवाशी मन म्हजें उपकार तुजो बावडून भरला व्हडा आनंदान. अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान. आमी आयकोवया माथ्या वाचवांजेला वचवर 20 आनी 4 14 वेळ आमी आयकोवया. मॅथ्यू चॅप्टर 24 वर्स 14 आमी आयकोवया. कितें म्हणटा जेजूचें उतर आमी आयकोवया. आनी समेस्त परजांक सतकळी जावचे खातीर राज्याची ही सुवार्ता
सगळ्या संवसारार परगट जातली परगट जातली आणि उपरांत येतलो अंत. पळया जेजून सांगला सगळ्यांकी सुवार्ता परगट जातली म्हणला वय मग विश्वास दवरा म्हण सांगलांगी सांगोंक ना. आता परगट जाल्ली ऐकल्ल्यानी कितें करूंक का विश्वास दवरूंक आसा. पळया वडोली बाबा क्लेटसान आमकां सांगलें वय मू देव एक दीस लेख घेतलो की घेवचो ना. एक दीस तो लेख घेतलो अमक्या जाग्यार अमक्या सेवका मुखांतर अमक्या याजका मुखांतर तुका हांवें सुवार्ता दिल्ली परगट केल्ली तुवें आयकलाय पूण ताजेर तुवें विश्वास दवरूंक नाय म्हणून एक दीस आमकां विचारचो येतलो मोगाळ भावा भयणीनो. देखून जेजू हांगा म्हणटा परगट जातली विश्वास दवरा म्हण सांगूंक ना. आमकां हर एकल्यांक अवकाश आसा गी ना अवकाश आसा. हें राज जोडूंक हें जिवीत जोडूंक हें देवा तें एक बसयल्लें आमकां तें राज आसा पळय तें जिवीत जायत्यांक अवकाश आसा पूण जायत्यांनी तें विंचून काडूं ना. पूण आमी विंचून काडलां मोगाळ भावा भयण्यानो. देखून एक दीस देव आमचे लागीं लेख घेतलो. देखून आतां चित दिया म्हाका हांगासर परगट करूंक उबें रावयला. कितें करूंक उबें रावयला परगट करूंक उबें रावयला आनी तुमकां आज आपोवन हाडलां ह्या स्वार्था सत मानूंक मोगाळ भावा भयण्यानो. कित्याक आपोवन हाडलां आतां म्हजें काम कितें परगट करचें ह्या वेळार. तुमचें काम कितें तुमकां कित्याक देवान आपोवन हाडलां तें आयकून सत मानून ताजेर विश्वास दवरूंक नाजाल्यार एक दीस देव आमकां विचारतलो. तर आतां आमी आयकूंक तयार जावया गी कितें हांव परगट करतां आनी कितें तुमी विश्वास दवरीचे. आतां मुखार आमी आयकुया किर्तनाचो बूक अवस्वर 118:22 वळ वाच. साम 118 वर्स 24 आमी आयकुया. किर्तन 118. जो फातर बांदप्यांनी नाका म्हूण उडयलो जो फातर बांदप्यांनी नाका म्हणून उडयलो तस्सो जालो कोणशा फातर. तस्सो जालो कोणशा फातर. आमी जाणाव न्ही गी आमी घरां बांदता वय मू घरां बांदतना एक मुल्या फातर या कोणशा फातर म्हण आसता गी आसा ना आसता. आतां कन्नडांत सांगचें जाल्यार मूलेय अंचिन विन्यास म्हणटात ताका. कितें म्हणटात मूलेय अंचिन विन्यास म्हणटात. हिंदेंत सांगचें जाल्यार कोनेका सिरेका पत्तर म्हणटात. कितें म्हणटात कोनेका सिरेका पत्तर हिंदेंत म्हणटात. आमी कोंकणी भाशेन कितें म्हणटा मुल्या फातर या कोणशा फातर म्हणटा. आतां आमी घर बांदता बिल्डींग बांदता या एक कटवण बांदता जाल्यार ताका कितें आसता एक मुल्याचो फातर आसता. तुमी चिंता तो मुल्या फातर हल्लो या काडलो जाल्यार तें सगळें घर कितें जाता कोसळटा पडता आनी नाश जाता मोगाळ भाव भयणानो. पळया सरेस्परा देवान ही पृथ्वी रचला वय मू. ही पृथ्वी रचतना सरेस्परा देवान देव म्हणटा पृथ्वेक एक बुन्याद घाला खंय ताणें. कितें घाला बुन्याद घाला मात्र न्ही ह्या पृथ्वेक एक मुल्या फातर या कोणशा फातर ताणें दवरला म्हणटा. कितें दवरला पृथ्वेक एक मुल्या फातर एक कोणशा फातर ह्या पृथ्वेक सरेस्परा देवान दवरला म्हणून तो जॉबाक सांगता. आमी आयकुया जॉब चॅप्टर 37-38 वाचा. अवस्वर 30 आनी 8 वळ 4-7 आमी आयकुया. सरेस्पर देव जॉबाक सांगता हांवें ह्या पृथ्वेची बुन्याद घाला आनी बुन्याद घालतना ह्या पृथ्वेक एक मुल्या फातर ह्या कोणशा फातर दवरला म्हणटा. आमी आयकुया. हांवें पृथ्वेक बुन्याद घाली तेन्ना तूं खंय आसुलय तुका समजुनी आसा तर म्हाका सांग. तिचे मेजाप कोणें निर्धारीत केलें म्हूण तूं जाणाय. तिचेर मापाची दोरी कोणें ओडली. सकाळींची नेकेत्रां संगता मेळून गायन करतना आनी देवाच्या सर पुतांनी उल्हासान बोबाट मारून आसतना तिच्या खांब्याचें पीठ खंय बसयल्लें ह्या पृथ्वेच्या खांब्याचें पीठ खंय बसयल्लें आनी तिचो कोणशा फातर कोणें दवरलो आनी तिचो कोणशा फातर कोणें दवरिल्लो म्हण सरेस्पर देव जॉबाक विचारता. पळया आमी आतां बरें करून बसून आसा वय मू फॅनां चलतात एसी चलता आमी शांत रितीन बसून आसा वय मू. जर सरेस्पर देवान ह्या पृथ्वेचो कोणशा फातराक हात घालो या हालयलो एका घडये भितर आमी मातयेंत वेतले पाताळांत आमी एक जातले. कोणें दवरला कोणशा फातर सरेस्परा देवान ह्या भुमीके कोणशाचो फातर मुल्याचो फातर दवरला आनी देवान खंय म्हणी हालयलो जाल्यार तो आपडिलो जाल्यार एका घडये भितर आमी कितें जातले ही भुमी हलतली उक्ती जातली आनी आमी ह्या मातयेंत एक जातले. आतां मुखार मातेवाच्या वांजेलांत आमी वाचल्यार या आयकल्यार जेजू आपणाकच्या कोणशा फातराक सरी करता. कित्याक सरी करता वो कोणशा फातर वो मुल्या फातराक आपणाकच जेजू सरी करता. आमी आयकुया मातेवाचो वांजेल अवस्वर 21 वळ 40-2 40-3.
मॅथ्यू चॅप्टर 21 वर्स 40-43 जेजू आपणाकच तो मुल्या पतर या कोणच्या पतर म्हणून सरी करता पळया. ताका जेजू म्हणालो हा. पवित्र पुस्तकी हे परी बरोवन असलेले पवित्र पुस्तकी यस्स बरी बरोवन आसा. तुम्ही वाचला मो तुम्ही वाचला मो, तुम्ही आता असले मो होडोल कीर्तनाच्या बुकान तुम्ही वाचले मो, पवित्र पुस्तकान बरयला कितें तुम्ही वाचला वय मो. हांगा जेजू म्हणटा तुम्ही वाचला मो, ते आयकला मो. बांदप्यानी उपकार ना म्हणून संडुलो फातरच जावंक पावलो मुल्या फातर. बांदप्याने उपकार ना तो कांयच गरजेक पडना म्हणून सांडुल्लो या उडयल्लो फातर जाला आज कितें मुल्या फातर या कोनशा फातर. बांदपी म्हळ्यार तुम्ही जाणात मो राजमिस्त्री म्हणटात. आनी हे राजमिस्त्री कोण? शास्त्री, फारिजेव, जुदेव या सदिशेव. आनी कितें म्हणलें जेजूक नाका म्हणलें, तिरस्कार केलो. तूं देवातावन येवंक न्हय, तूं देवाचो पूत न्हय म्हणलें ताणें, तिरस्कार केलो. राजमिस्त्रियों ने तिरस्कार किया वाला पत्थर म्हणटा, वही बन गया कोने का सिरे का पत्थर म्हणटा. ताणी तिरस्कार केलो, नाका म्हणलें. आतां मुखार आमी आयकोवया जेजूचो शिस पेद्रू आपोस्तोल कितें म्हणटा आमी आयकोवया. पेद्रू कितें म्हणटा धर्मदूताची कृत्यां अवस्वर 4:11 वळींत पेद्रू कितें म्हणटा आयकोवया. हजारांनी थंय लोक जमो आसलो आनी हजारांनी लोकां मुखार तो कितें म्हणटा आयकोवया. एक्ट चॅप्टर 4 वर्स 11 वाच. तुम्ही बांदप्यानी उपकार ना म्हणून काण उडयलेलो फातर तो, तुम्ही बांदप्यानी उपकार ना म्हणून खण्ण उडयल्लो फातर तो, पूण आतां तो करस जाला मुल्या फातर. आतां तो कितें जाला मुल्या फातर जाला म्हणटा. हे बांदपी कोण? हे जुदेव, हे फारिजेव, हे साधुसेव थंयच आसात. तांच्या मुखारचो तो सांगता पेद्रू, धैर्यान सांगता. तुम्ही नाका म्हणलें, तुम्ही खाण उडयलें, तो देवाचो पूत न्हय म्हणलें, जिवीत ताजे थंय ना म्हणलें, तो बापातान आयिल्लो न्हय म्हणलें. आनी ताणें कितें म्हणलें फारिजेव आनी सदिशेवांनी ताका बापाय म्हणलें की ना अब्राहम आमचो बापाय म्हणलें. कोणातान आमी शिकयल्या म्हणलें ताणी, आमी मोइजेतान शिकयल्या म्हणलें, मोइजेन आमकां शिकयला म्हणलें ताणी. अब्राहमाक बापाय म्हणलें, मोइजेक शिक्षक म्हणलें. देखून हांगा कितें म्हणटा पेद्रू, आतां परत्यान आयका पेद्रू कितें म्हणटा. तुम्ही बांदप्यानी उपकार ना म्हणून काण उडयलेलो फातर तो, काण उडयलेलो फातर तो, पूण आतां तो करस जाला मुल्या फातर. आतां तो सगळ्या संवसाराक सर्गाक या पाताळाक तो कितें जाला. सर्गी संवसारी आनी पाताळी सर्व दिंबियो ताज्या नांवान भगवतल्यो आनी जेजू क्रिस्त सोमी म्हणटा का परगट करतलो. आज परगट करता ती खरी नात. आमी ते कंतार म्हणटा न्ही की येसू नन्ना देवा, येसू नन्ना दिवा, येसू ಏಕೈಕ ದೇವ ನನ್ನ ಕಾಪಾಡಿದ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿದ ನನ್ನ एकलोच तो अमर, एकलोच तो शाश्वत सदांकाल सस्तीक सनातन देव जावन आसा. मोगाळ भाव भयणीनो, सगळ्यांनी ताका तिरस्कार केलो. परत्यान पेद्रू कितें म्हणटा. पेद्रूचें पयलें पत्र अवस्वर 2 वळ 6 आनी 8 आमी आयकोवया. 1 Peter chapter 2 verse 6 to 8 कितें म्हणटा. परत्यान पेद्रू सांगता पळया. आदला तसलो फातर तो, आदला तसलो फातर तो, पोडोंक करता तसली शिळा तो, पोडोंक करता तसली शिळा तो, अशे उतराक पाळो दिवन आं, सतमानिनांत आं. ती ह्या फातराक आदलोन पडटात. आं, हे तांकां देवाचेच निर्मोणे. आं. 2:7-8 वाचा. पवित्र पुस्तक म्हणटा, आं. पळया सियोनांत हांव दवरता सियोनांत हांव दवरता एक मुळ्या फातर, एक मुल्या फातर. हा, विंचून काडलेलो आं. आनी मोलादीक. कसलो फातर तो देवान विंचून काडला मात नाही तो मोलादीक फातर. ताचेर पातयेवन रावलेलो केदींच लजेक पडचो ना. ताजेर पातयेन रावलेलो केदींच लजेक पडचो ना. तुमकां सत मानतल्यांक तुमकां सत म्हणतेल्यांक तो निजायकी मोलादीक. तो निजायकी मोलादीक. पूण सत मानिनान तांकां कोणी सत मानिनान तांकां बांदतेल्यांनी उपकार ना म्हणून कान उडयलेलो तस्सो मोल्याचो फातर जालो. बोगळ बाबा भयण्यानो, पळया या जिवितांत आमी आसतना जेजूक सत मानिना जाल्यार आमचें हें जिवीत विबाड आनी मेल्या उपरांत आमी हेम कोणाक वेतेल्या तें जिवीत आमचें विबाड, दोनूय जिवीत आमचें विबाड. पूण ताका आमी सत मानता जाल्यार ह्या जिवितांत आमी बऱ्यान आसतल्या आनी तें जिवीत आमकां फावो जातलें. तस्स मोल्या फातर, तस्स मोलादीक फातर. आनी खंयचोच फातर ताका सत मानून तुवें जिवीत जोडयेत, ताका सत मानिना जाल्यार आदलोन आमचें जिवीत उगडोवंक आमकां साध्य आसा.
गेल्या त्या हप्त्यांत तुम्ही जाणा तांगा 3 दीस ब्रेस्तारा शुक्रारा शनिवारा मस्त लोक आसलो व्हडा महिमेन देवाक न्ही व्हडा संतोषान देवाक महिमान जाली अर्गां दिली गोंयांत हांव 2 भाव आयिल्ले वय मू त्या भावान म्हाका ऑर्लँडोन सांगलें कितें गी म्हणल्यार फादर जेरी हांगा आसात तुमचे आत्मीक बापय आनी कोंकणी भाशेन इतल्या बरें समजोवच्या बरी तुमकां देवाचे उतर दितात जाल्यार ह्या मँगलोरच्या लोकांक कित्याक तें खानात वसाना गे म्हणलें त्या भावान तुमकां समजता मग कोंकणी भास वय मू इतल्या बरें समजोवच्या रितीन खंयचेच रिवाजी तुका आनी म्हाका राखनात म्हणल्यार वो मुल्या फातर वो बांदप्या फातर वो जेजू क्रिस्त मात्र तुका आनी म्हाका राखता म्हूण सांगलेल्या उपरांत कोंकणी भाशेंत शिकोवन दिवनी कित्याक मँगलोरच्या लोकांक समजना म्हणटा आतां मँगलोरचो लोक म्हणटा तुमी न्हय आमकां समजलां की समजोना जिवीत कोणा तें आसा सर्ग कोणा तें आसा सासनीक जिवीत कोणा तें आसा देवाचें राज कोणा तें आसा जाणवेचें भंडार कोणा तें आसा सगळें कोणा तें आसा ताजें तें आसा म्हण आमकां समजलां मोगाळ बाबडी न्हू संवसारी मनशांक तें समजोवंक ना देखून तो भाव बेजार पावता ते गोंयांत हांगा येतात आनी हांगा आसले ह्या प्रमाणे भावार्थाचें उतार आयकून ह्या प्रमाणे रिवाजीचे गुलाम जालात गी तो म्हणटा हांवें सांगलें तांची खुशी साहेबा सगळ्यांक देवान स्वतंत्र केलां गे करूं ना फ्रिडम दिलां गे दिवना कितें जाय तें विंचून काडयेत कितें जाय तें विंचून काडयेत खंयची वाट जाय त्या वाटेर आमी वचयेत आमकां स्वतंत्र आसा की ना हर एकल्याक स्वतंत्र आसा फ्रिडम दिलां देवान परत्यान आनी एक शीस जेजूचो सां पावलो कितें म्हणटा एपेसकारांक बरयलें पत्र वस्वर 2:20 ओळ आमी आयकुया परत्यान पावलो कितें म्हणटा आमी आयकुया एपेजियन चॅप्टर 2:20 वास धर्मदूतांचे आनी प्रवादीचे बुन्यादीचेर तुमकां बांदून हाडल्यांत धर्मदूतांच्या आनी प्रवादींच्या बुन्यादीचेर तुमकां बांदून हाडल्यांत जेजू क्रिस्त ह्या बांदप्याचो मुल्या फातर ह्या बांदप्याचो मुल्या फातर कोण जेजू क्रिस्त मोगाळ भाव भयणीनो परत्यान तो जुदेवांक आनी फारिजेवांक सांगता परत्यान तो साधुसेवांक सांगता परत्यान ताका स्विकार करिनातल्यांक सांगता तुमी म्हणटात न्ही अब्राहम आमचो बापय तुमी म्हणटात न्ही मोइजेतान आमी शिकल्या म्हणून तो परत्यान सांगता वच मुल्या फातर परत्यान वास ती वळ परत्यान वास धर्मदूतांचे आनी प्रवाद्यांचे बुन्यादीचेर तुमकां बांदून हाडल्या धर्मदूतांच्या आनी प्रवादींच्या बुन्यादीचेर तुमकां बांदून हाडला जेजू क्रिस्त ह्या बांदप्याचो मुल्या फातर तुमी म्हाका सांगा प्रवाद्यांक देवान कित्याक धाडिल्लें तांचें काम कितें न्ही धर्मदूतांचें काम कितें कोणाक तांणी प्रगट केल्लें वो पवित्र बायबल बरयला कोणा खातीर नाजाल्यार कितें आसलें तातूंत बरोवंक तो म्हणटा प्रवादी आयिल्ले जेजू खातीर धर्मदूत उपजाल्ले जेजू खातीर आज तूं आनी हांव हांगा बसलां कोणा खातीर हे हॉल बांदलां कोणा खातीर हें सगळें ताज्या महिमे खातीर माना खातीर ह्या संवसारांत कितेंय जाता सगळें ताज्या माना खातीर ताज्या महिमे खातीर सगळें ताजें तावन आयलां ताजें तें एक जालां निमाणें ताजें तावन तेचें संपूर्ण जातलें ताजे शिवाय कोणूच ना मोगाळ भाव भयणानो हांगा परत्यान वाचा आनी फुडें वाचते उतार धर्मदूतांचे आनी प्रवादीचे बुन्यादीचेर तुमकां बांदून हाडल्यांत आतां तुमी म्हाका सांगा धर्मदूत पयले की प्रवादी पयले वय मू पूण हांगा धर्मदूतांक कित्याक पयलें दवरलां कित्याक म्हणल्यार प्रवाद्यां प्रास पयलो आयिल्लो जेजू क्रिस्त एक धर्मदूत जावन म्हूण बायबल म्हणटा आमी आयकुया हेब्रेयांक बरयलें पत्र वस्वर 3 पयली वळ आमी आयकुया प्रवादी मागीर आयिल्ले पयलो जेजू धर्मदूत जावन आयिल्लो आनी देवाचें काम करतलो म्हणटा हेब्रेयांक बरयलें पत्र आमी आयकुया हिब्रूज चॅप्टर 3:1 वाच ह्या पासत भक्तिवंत भावानो देवाच्या आपोवणेच्या भागीदार जाल्ल्यानो आमकां लाभलेल्या भावार्था उदेशी मानून घेतिल्ल्या आमच्या धर्मदूता आनी श्रेष्ठ याजका जेजू क्रिस्त थंय तुमचें गमन व्हरा प्रवादी मागीर आयिल्ले पयलो देवाचो दूत जावन परण्या सोल्ल्यांत काम कोण करतलो जेजू क्रिस्त करतलो प्रवादी मागीर आयिल्ले देखून हांगा पयलें स्थानमान कोणाक दिलां धर्मदूतांक दिलां उपरांतले सेकंड कॅटेगरीन प्रवादी येतात आज गेल्या त्या हप्त्यान पाद्र्याबांनी सांगलां आजकाल जायत्यांनी आपूण प्रॉफेट म्हण नांव दवरून घेतलां वय मू प्रॉफेट म्हणून देवान ते विंचून काडलेले की खाली प्रॉफिटा खातीर म्हणून कित्याक स्नान जाता जुवांव निमाणो प्रवादी ताजे उपरांत कोणीय प्रवादी देवान धाडिल्ले नात मनशांनी विंचून काडिल्ले मनशांनी नांवां दवरलेले आसात पूण हांगा पळया नोयेच्या काळार अब्राहमाच्या काळार प्रवादी नासले वय मू हे देवाचो दूत जावन कोण कामां करतलो सगळीं कामां झुजां जेजू करतलो
जायत्या बडे तुम्ही परना सोडल्यान ऐकला न्ही गे तुमचे मुखल्यान म्हजो धूत वेतलो कोण गेल्लो जेजू क्रिस्त मोगाळ भावबणीनो सगळ्या परण्या सोल्यांत दूत जावन काम केल्लें जेजू क्रिस्तान देखून ताका कसलें नांव आसा धर्मदूत देखून सगळ्या पवित्र बायबलांत ते प्रवाद्यांक दुसरें स्थान धर्मदूतांक पयलें स्थान दिलां सांग पावलो परत्यान सांगता पळया एपेसकारांक बरयल्लें पत्र वस्वर 4:11 आमी आयकुया एपेजियन चॅप्टर 4:11 थंयसर पळया पयलें स्थान कोणाक दिलां फर्स्ट नंबरार कोण येतात पळया आमी ताणे लोकांक देणी दिली लोकांक ताणें देणी दिली थोड्यांक धर्मदूत जावचे पळया पयले कोण आसात धर्मदूत थोड्यांक प्रवादी जावचे मागीर प्रवादी थोड्यांक सुवार्थेगार जावचे मागीर सुवार्थेगार थोड्यांक सभाचे गवळी आनी शिक्षक जावचे देणे मागीर गवळी आनी शिक्षक पयले कोण 5 फोल्ड मिनिस्ट्रीज म्हणटात तातूंत पयले कोण येतात धर्मदूत मोगाळ भाव भयण्यान हांगा परत्यान सांपावलो सांगता कोरिंतकारांक बरयलें पत्र वस्वर 12:28 आमी वळ आयकुया थंय तो धर्मदूतांक पयल्या जाग्यार दवरता आयकुया थंय आमी वचया 1 कोरिंथियन चॅप्टर 12:28 आयकुया पवित्र सभेंत देवान नेमल्या ते ये पळया पवित्र सभेक हांगा कातोलीक पवित्र सभा आसा गी चित दिया उतरांकी पवित्र सभेक म्हळ्यार जेजूक वळखून ताजे ते एक जाल्ल्या ह्या पवित्र सभेक पयले कोण पहिले धर्मदूत पयले धर्मदूत दुसरे प्रवादी दुसरे प्रवादी तिसरे शिकोंदार तिसरे कोण पळया हे स्पिरिच्युअल हिलिंग करतले हे कोण जावन आसात स्पिरिच्युअली हिलिंग करतले हे तेग पयले कोण धर्मदूत मागीर कोण प्रवादी तिसरे कोण हे कितें करतात स्पिरिच्युअल हिलिंग करतात आत्मीक भलायकेक जोड दितात ताच्या उपरांत आसा फिजिकल हिलिंग सेकंड राउंडार आमी पळोवया थंय वाच अंच्या फाटल्यान सेकंड नंबर सेकंड कॅटेगरी असर्या करतले असर्या करतले पिडा गुण करतले गुण करतले पेल्याची सेवा करतले पेल्याची सेवा करतले आडलतेदार आणि विविध भासांनी उलयतले आता तुम्ही सांगा कोणाक पहिले स्थानमान दिजे आत्मीक भलायकी जोड दितले की पिड्याची भलायकी जोड दितले आज पयलो स्थानमान कोणाक आसा संवसारांत एकलो पिडा गुण करता म्हळ्यार धांवतात न्ही की देवान पयलो स्थानमान तांकां दिवना सरस्परा देवान सुवार्ता परगट करतल्याक आत्मीक भलायकी दितल्याक स्पिरिच्युअल हिलिंग करतल्याक पयल्या स्थानमानार दवरला न्ही कुडीची भलायकी आचार्यां करतले देवसार धांवडयतले विस्मितां करतले विविध भासांनी उलयतल्यांक देवान पयलो स्थानमान दिवना ह्या संवसारान दिला देवान पयलो स्थानमान तुज्या म्हणजे आत्म्याच्या बाच्यावेक दिला मोगाळ भाव भयण्यानो आनी तातूंय पयले कोण धर्मदूत आतां ह्या मुल्या पत्रा विशयांत परत्यान आमी पाटया जेजू क्रिस्त देव मनीस जावन ह्या संवसाराक येवच्या पयले 700 वर्सां पयले इजाया प्रवादी आसलो वय मू हाज्या पयल्या पाद्राबान सांगलां 700 वर्सां पयले इजाया प्रवादी आसलो ह्या इजाया प्रवाद्यान 700 वर्सां पयले एक प्रवाद केला तो आमी आयकुया इजाया प्रवादीचो बूक वस्वर 20 आनी 8:16 बी वळ कितें म्हणटा आमी आयकुया आयजाया 28:16 वाच कसलो प्रवाद ताणें केला आमी आयकुया देखून सरेस्पर देव अशें म्हणटा देखून सरेस्पर देव अशें म्हणटा पळया हांव सियोनांत सारको पार्क केलो एक फातर दवरतलो कसलो फातर दवरला सारको पार्क करून पळयलो म्हळ्यार सारकें टेस्ट केल्लो एक फातर दवरतलो एक मोलादीक कोणशा फातर पळया एक मोलादीक कोणशा फातर हांव दवरतलो सुदृढ बुन्याद फातर सुदृढ बुन्याद ती बुन्यादी केन्नाय हलची ना जो ताचेर विश्वास दवरता आनी कोणी ताचेर विश्वास दवरता तो दंडळचो ना तो दंडळचो ना तुमकां कोणाचेर विश्वास आसा सांगा म्हाका हाजेर विश्वास दवरा तुमी केदींच दंडळची नात भियोवची नात खाव जेवची नात तुमकां तुमच्या कुटुंबाचें बे लग्ना जिविताचें भुरग्यांचें फ्युचर भविश्य कांय नाका मोगाळ भाव भयणो कांयच भियोवची गरज ना सुदृढ कसली भंय कापिल्यार ही बुन्याद हालाना बिंबिरांत म्हाका ना खंत म्हाका दोशी ना धैर्य दिता म्हजो जेजू बिंबिरांत म्हाका ना खंत म्हाका दोशी ना धैर्य दिता म्हजो जेजू आतां तुमी मेस्त्री कापयतात घरा बांदूंक वय मू आतां मेस्त्री कितें मटेरियल गी रॉड गी फातोर गी मेस्त्रीन सांगल्यार आमी उपयोग करता वय मू मेस्त्री म्हणटा ओ फातोर नाका म्हणटा तुमी घालतात गी तो घराक केन्नाय आमी घालिना ओ फातर घाली नाका म्हणल्यार तुमी घालतात गी ना आतां हांव तुमकां सांगता मोरी म्हणलो फातर सांत म्हणलो फातर या धर्म म्हणलो फातर घाली नाकात म्हणटा तुमी घालतात गी घाल्यार तुमचें कस्तोन पडटलें
कशें एक मेस्त्री सांगता घराक खंयचो फातर घाली जे तोच फातर तूं घालताय ह्या प्रमाणे हांगा देवाचे उतर ह्या फातराचेर ह्या बुन्यादीचेर मात्र तूं आनी हांव थीर आसा. तसल्यानी भिवची गरज बिलकुल ना मोगाळ भाव भयण्यानो. ह्या शिशांनी ह्या जेजून सांगच्या पयल्यांत 600 वर्सां पयल्यांच इजाया प्रवाद्यान सांगून जालें. आतां तुमच्या लागीं चिंता एक भांगाराची चेन आसा वय मू. आतां तूं म्हणटाय भांगाराची म्हणटाय, हांव म्हणटा ना सायबा भांगाराची न्ही पितलीची म्हणटा. कितें म्हणटा तूं? म्हणटाय कितें भांगाराची, हांव म्हणटाय कितें पितलीची. आतां ती वय गिने म्हण वय न्ही करचें कोणें आतां? आचारीन वय मू. भांगारीच्या आचारीच्या हातान गेल्यार ती पितोळगी या ते भांगारीक म्हणटा वय न्ही करता की करिना. ताजे लागीं चक्करचो आरसो आसा मागीर घासता तो पुरा करता वय मू. आतां भांगारगी पितोलगी म्हण तो सांगल्या उपरांत पातये जिगी नाका आमी, पातये जिगी नाका. देखून मोगाळ भावा भयणीनो हांगा आजप्रास कांय भांगार मोलादीक वज्र मोलादीक ना. परत्यान का ती वळ आजप्रास कांयच मोलादीक ना म्हणटा. ह्या प्रत्वेंत या जावंक पुरो वयर या सकला आजप्रास कांय मोलादीक ना म्हणटा. परत्यान का ती वळ देखून सरेस्पर देव अशें म्हणटा, देखून सरेस्पर देव अशें म्हणटा. पळया हांव सियोनान सारको पारकिल्लो एक फातर दवरतलो, एक मोलादीक कोणशा फातर, सुदृढ बुन्यादी फातर. जो ताचेर विश्वास दवरता तो दंडळचो ना. आतां कोणें कोणें ताका पारकिलो? लोकांनी ताका पारकिलो वय मू, राष्ट्रांनी ताका पारकिलो वय मू, सैतानांनी ताका पारकिलो की पारकोना. देवान ताका एक बलिदानाचें काम दिलें आनी त्या कामांत सगळ्यांनी ताका पारकिलो. सगळ्यांत तो श्रेश्ठ चुकी विणे तो भायर पडलो, पत्का विणे तो भायर पडलो, आरोपा विणे तो भायर पडलो. देखून सारकें पारखून पळयला म्हणटा. आनी ह्या वरवींच तुका नेमका जिवीत आसा म्हण देवान ती खात्री केला मोगाळ भाव भयण्यानो. ह्या खडपाचेर ह्या क्रिस्ताचेर पातयेणी दवरिता तो केदींच हालचो ना. आतां आमी जायतें आयकलें वय मू. देवान सांगलें, इजाया प्रवाद्यान सांगलें, जॉबाक सांगलें, पावलून सांगलें, पेद्रून सांगलें, पुरो आमी आयकलें वय मू, आयकलें. आतां मोगाळ भावा भयण्यानो त्या काळाचो लोक आसलो वय मू. जुदेव आसले, शास्त्री आसले, फारिजीव आसले, सादुसेव आसले, मात न्ही जेजूचे कुटामी आसले, ताजे भाव भयणी आसले, कुटुंबाचे आसले वय मू. तांचेर कसलो प्रभाव पडलो पळया. हें धर्मशास्त्र हें पवित्र पुस्तक अशें सांगता जाल्यार त्या लोकांचेर कसलो प्रभाव पडलो आमी थोडें आयकुया. जुवांचो वांजेला वस्वार 9:22 वळ कितें म्हणटा आमी आयकुया. जॉन चॅप्टर 9:22 हे शास्त्री सादुसेव आनी फारिजीव लोकांक कितें सांगतात पळया ह्या जेजू विशयांत. जुदेवांच्या बियान ताच्या आवय बापायन अशें म्हणलें, कित्याक कोणेय जेजूक क्रिस्त म्हणून पाशारीत जाल्यार, कोणी जेजूक क्रिस्त म्हणून पाशारीत जाल्यार ताका सिनागोगा भायर घाली जाय म्हूण जुदेवांनी हाच्या आदींच थारायिल्लें. पळया न्ही ह्या शास्त्र्यांनी पारिजेवांनी सादुसेवांनी लोकांक कशें बेश्टोवन दवरलें पळया, कसली एक भिरांत घाल्ली पळया. जेजूक खंय म्हणे तुमी क्रिस्त म्हणून परगट करतात या सांगतात जाल्यार तसल्यांक ते कितें करतले? सिनागोगांतले भायर घालतले, म्हणजे एक पातकी म्हणचो आरोप ते तांचेर घालतले. पूण एका कुरड्याक जेजून दिश्ट दिल्ली वय मू. ते कुरड्याचें सगळें तें न्हू अवसर आसा. आवय बापूय इल्ली भियेली जाल्यार तो कुरडो भियेलो गी ना. ताणें परत सांगलें, निमाणें ताणें अशें उतार सांगलें, तुमी कांय ताचे शीस जावं कुशी व्हरतात गी म्हणून. म्हाका भारी संतोश जावचें तें उतार. तो भियेना कावचे ना. परत ताणें विचारतना तुमकांय कांय ताचे शीस म्हणी जावंक आसा गी. कोणेय आमकां जेजू विशयांत विचारल्यार अशेंच सांगचें, कितें तुका येवंक जाय गे रे तेरीक, तुवें ताका सत मानताय गी, तुवें ताचो शीस जाताय गी, आनी मागीर म्हाका कित्याक विचारताय गी म्हणून. वो मुल्या पातर कसो जिवीत दिसा, कसो सुदृढ आसा, कशी ती बुन्याद, कशें तें हालाना ह्या विशयांत म्हाका सारकें कळीत आसा. मात्र आतां ताचे कुटुंबाचें कितें म्हणटात हे शास्त्री फारिजीव म्हणटले वय मू. ताच्या कुटुंबाचें कितें म्हणटात आमी आयकुया. मार्काचो वांजेला वस्वार 3:20 आनी 21 आमी आयकुया. मार्क चॅप्टर 3:20 आनी 21. उपरांत जेजू घरा गेलो. पळय आतां तेज्या माय गांवांक गेलो, घरा गेलो, आनी लोक परत्यान इतलो जमो जालो की जेवंक खावंक पर्यंत तांकां साध्य जालें ना. पळया हो मुल्या पतर, हो बुन्यादे पतर, हो देवाचो पूत, हाजे तें जिवीत आसा म्हणून सुवार्थ आयकून लोक पळया घरा वचना. कोणाच्या घरा येयला पळया न्ही. लोक सगळो ताच्या फाटल्यान ताच्या घरा येयला. पूण ताच्या घरची कितें म्हणटात पळया. आतां घरची पळया ही खबर ताच्या भाव बांदपाक मेळटस ते ताका धरून व्हरूंक म्हूण आयले. ताची तकली फिरवली म्हूण ते म्हणटाले. घरचे कितें म्हणटात
तकली फिरवला म्हणतात पूण गांवचो लोक ताका आयकून सत म्हणून ताज्या फाटल्यान घरा पांय घालूंक गिड्याना हांकां जेवंक कुटोंब बसोंक जायना आनी कितलें पळयल्या उपरांत घरचे कितें म्हणटात हाजी तकली म्हाका एक बडी चिंचें पळय हांगा मुल्की तितली सुवार्ता परगट जाता वयमू संवसारांतल्या कोनशांनी ती गेला वयमू खंय खंय तावन लोक हांगा तावन आयलो इस्रायल आनी खंय दुबय आनी अमेरिका खंय खंय तावन लोक आयलो मुल्कीचो लोक हांगा सडावत म्हण आसा गी लोकल म्हणटा आमी लोकल लोक हांगा आसा गी तुमी आतां पळया खंय खंय तुमी पुरा पयस तावन आयिल्ली वयमू ह्या खाली मुल्कीचो लोक आयल्यार कार्नाडाचो लोक आयल्यार हांगा बसोंक जागो पावसोना पावता गी हे हॉल पावचें ना हांव कित्याक सांगता गे म्हळ्यार तूं एक सत आसा मोगाळ भाव भयणानो केन्नाय घरचे गांवचे तुका केन्नाय त्या एका स्थानमान दिना तुमचें कितलें सत पळय संवसारांतलो लोक ताका आयकोन सत म्हणून घरा उबे रावंक बसोंक इडेना पूण घरचे मनीस ताजे म्हणलेले कितें म्हणटा ताजी तकली पेरवाला म्हाका समजता मू हुच्चा म्हणटात कन्नडांत या मेंटल म्हणटात या मानसीक म्हणटात तो कितें करता ताका कळीत ना तो कितें उलयता ताका कळीत ना तो कशें जियेता ताका खबर ना म्हणटात हाज्या पयल्या पाद्र्याबांनी सांगलां प्रवाद्याक खंय गेल्यार मान आसा ताज्या स्वंत गांवांत मान ताज्या स्वंत घरांत मान ताका मेळना आनी जेजू तें जालां आनी घडलां की घडोवना जालां की जावना पळया ह्या पवित्र पुस्तकांत जेजू क्रिस्त येतलो आनी बेथलेहेमांत तो जल्मातलो म्हणचो प्रवाद आसलो की ना आसलो वयमू शास्त्र्यांकी प्रवाद्यांकी सगळ्या लोकांकी कळीत आसा कळीत आसून तो जल्मालो त्या दिसा कोणीय म्हणी ताका सोदून गेलात गी लोकांनी आयकल्ले मात्र वाचल्ले मात्र कोणी देवाचें उतर सत मानूं ना मुगाळ भाव भयणानो लोकांनी आयकलां वाचलां पूण हें खरें सत म्हण कोणेय सत मानूं ना कोणी त्या दीस ताका सोदून येवनात कोण सोदून आयिल्ले तुमी जाणात गी काली तेगराय ज्योतिश तेय बायबल वाचून न्ही तांच्या ज्योतिश्या प्रमाणे ते सोदून आयिल्ले पूण क्रिस्तांव म्हणलेले कोणा खातीर तो प्रवाद जाल्लो वाचुल्लो आयकलो ते कोणी त्या दीस बेथलेहेमांत सोदून ताका वचोनात तांकां सगळें कळीत आसलें ह्याच प्रमाणे हांगा ही सुवार्ता परगट जाता जो का कळीत आसा गी ना कोणी सोदून येतात गी येनात कित्याक आनीकी अंतस्करणाचे दोळे उक्ते जावनात ओडर बाबा क्लेटसां सांगलें न्ही गी आज तुवें आनी हांवें ह्या वर्सा प्रत्येक जण मागणें करी जे आमचे कशे उक्ते जाल्यात तशे सोम्या हेरांचे उक्ते कर कोण मोत पिरवाला म्हणटा आनी कितें तो पिसो म्हणटा तकली सामाना म्हणटा तांचे दोळे कितें करीचे उक्ते जायचे म्हणून मोगाळ भाव भयणानो पळया कशें ताका स्विकार केला पळया कशें ताका लोक सांगता पळया ह्या जुवां उत्सवान जलवस्वर 7 वळ 4 आनी 5 आमी आयकोवया जॉन चॅप्टर 7 वर्स 4 to 5 आसा थंय कितें म्हणटात पळोवया आपूण नावर्दीक जाय म्हूण सोदता तो मनीस आपली कामां गुप्ती लिप्ती करिना गुप्ती आनी लिप्ती करिना असली कामां तूं करताय जाल्यार असली कामां करताय जाल्यार सगळ्या संवसारान तुका पळय सारकें कर पळयानी गी संवसारांत पळय सारकें कर लोकांक पळय सारकें कर ताचे भाव सयत ताका सत मानिनातले ताका भाव सयत ताका सत मानिनातले जेजून तांकां सांगलें म्हजो फावो तो वेळ अजून येवंक ना तुमकां जाल्यार पुरो ताचे भाव ताका सत मानिनातले तुका अजपा करताय विस्मिता करताय लोकां मुखार वच संवसाराक दाखय म्हणटलो ताका संवसाराक दाखोवंक आसा गी लोकांक मानूंक आसा गी तो कोणा खातीर करतलो लोकां खातीर न्ही तो आपल्या बापा खातीर ताका महिमा दिवच्या खातीर करतलो आज तुमी जाणात न्ही लोकांक दाखोवच्या खातीर आज न्ही माथ्यार हात दवरतात पडतात या कितेंय भलायकी मेळटा म्हण कॅमेरा व्हरून थंय व्हिडिओ शुटींग करन दाखयतात की दाखयनात ते दाखोवन आज 5 लाख 10 लाख लोक तांचो जाला की जावना हाज्या पयल्या बाबा रिक्सान एका शिकोवण्यान सांगलें हांगाय इनर रिलींग जाला हांगाय वस्तेरेतेर जाला जायत्यांचे देवचार हांगाय उसामोळ जाल्यात एकेका बायलेक 5 दादल्यांनी आमी धरून घेतलेले आसा ह्या हॉलांत 5 दादल्यांनी धरून घेतलेले उपरांत आमकां लोटून घाल्ली स्त्रियो हांगा आसात जेरी पाद्र्याबांनी हांगा बरें कॅमेरांत रेकॉर्ड करन संवसाराक दाखोवच्या खातीर घाल्लें जाल्यार आज हांगाय लाखांनी लोक आसतालो मोगाळ भाव भयणानो कित्याक लोकांक कितें जायचे ही कुडीची भलायकी जायचे पिडा बरी जायची पूण ह्या बुन्यादी पात्राचेर मुल्या पात्राचेर कोनशा पात्राचेर तें जिवीत आसा तें आपणाक जायत्या लोकांक नाका देखून बाबा रिक्सानान सांगलें त्या दाडा तुमी जाणात न्ही की एका म्हयन्यांत 2 वस्तेरेतेर जातले वयमू आनी एका वस्तेरेतेरेंत 129 जाणां आसतलीं आनी हांगा सोरपा बरी गुंवतेलीं हॉलांत कितल्या जाणांक उसांबळ जावन किंकराट्यो मारल्यात कितें जालां
पूण व्हिडिओ रेकॉर्ड करूं ना संवसाराक दाखोवंक न्हय आत्मीक भलायकी जोड दिवंक केल्लें आनी आनी मुखार हें चड जातलें इन्नर हिलींग आनी डेलिव्हरन्स रेतीर सुरू जाल्यात वय मू आनी मुखार जायते की सोडका मेळटली मुखार भाव भयण हां कोणी बाकी आसात पळया म्हज्या तितली सोडका कोणाक मेळो ना तुमी बाकी आसात तुमकां हर एकल्याक ही सोडका मेळटली रक्ता रक्तांत शिरा शिरांत हाडां हाडांत कितें वायट मेळ्ळें अशें आसा बाकी तें सगळें भायर येतलें आनी सगळी ही सभा एका मनाची जावन सरस्पराक महिमा दिवची जातली तुमकां एक सवाल विचारता आमी देवाचें काम करीचे की देवाचो मोग करीचे देवाक काम चड पसंद की ताचो मोग चड पसंद आमी काम सगळीं करता न्ही गे काम सगळीं करता थोडीं 4 वरां थोडीं 8 वरां 12 वरांय करतात पूण काम करच्या परस चड आमी कितें करीचे ताचो मोग करीचे मोगाळ भाव भयणांनो ताका सोदून येयची आनी वच्च ताजें तें मात्र जिवीत आसा आमचें उतरां आमच्या तोंडांतल्यान कितें जायची पाद्र्या म्हणटा न्ही जेजू क्रिस्त सोमी अशें उतरां आमच्या तोंडांतल्यान भायर पडायची एक एक फावटी आमी कितें चिंता ओ सगळें आमीच करता आमी ना जाल्यार कांय जायना म्हण चिंता आमी एक एक फावटी न्ही एक एक फावटी चिंता येता म्हाका येता आज हांव वचना रेती चलना म्हण एक फावटी म्हाकाय चिंता येता एक पेटो आसलो खंय कोण आसलो पेटो बैल आंगडयेच्या पंदल्यान वेतलो बैल आंगडी वचून आसली पंदल्यान पेटो वेतलो खंय पेटो कितें चिंतलो जाणान गी ही म्हज्या वरवींच ही गाडी कितें जावन आसा वचून आसा म्हणून हांवूच ही गाडी ओडून आसा म्हण चिंतून नासलो चिंतून चिंतून मुखार वेताना ताणें चिंतलें खंय आतां रावता हांव गाडी रावयता म्हणून पेटो रावलो खंय गाडी रावली गी कोणा वरवीं चलतली ती बैला वरवीं चलतली मागीर ताका कळ्ळें एक एक फावटी आमी चिंता आमचे वरवीं जाता आमी करता कांय आमच्या वरवीं कांय म्हजे वरवीं हांव येना जाल्यार इस्वार्था रावता गी ह्या सभेच्या मुखेल्यान आमच्या आत्मीक बापायन फादर जेरीनच सांगलां हांव ना जाल्यार इस्वार्था रावना कित्याक हें काम कोणाचें मनशाचें हें काम पवित्र आत्म्याचें कोणाक जाय ताका तो उबो करतलो आनी इस्वार्था तो प्रगट करतलो येदो पर्यंत ताणें करना आयला आतां हें करनासा मुखारय तो करतलो काम कोणाचें पवित्र आत्म्याचें आयकोन सत्मांचें काम कोणाचें हें आमचें काम मोगळ भाव भयणांनो आयकोन सत्मांचें काम आमचें मुखार आमी आयकोवया मार्काचो वंजेला वस्वर 3:22 ओळू आयका आनी कितें म्हणटात पळय ताका ह्या मुल्या पत्राक ह्या कोणच्या पत्राक ह्या मोलादीक पत्राक सुदृढ पत्राक कितें म्हणटात पळय लोक एने जेरुसलेमान तावन आयिल्ले शास्त्री म्हणटले हां हाच्या माथ्यार बेहेलजेबूल बसला कोण बसला वो बेल कोण म्हणून तुमकां कळीत आसा मो बाबिलोनाचो देव बेल आनी नेबो म्हणून नेबो म्हळ्यार तांचो बाप बेल म्हळ्यार तांचो पूत म्हळ्यार अष्टारोत म्हळ्यार ह्या बेलाची बायल अष्टारोत देवी आतां बेल ह्या बेल देवाचो मुखेली म्हणटात कोणाक म्हणटात जेजूक म्हणटात पळया कसले मूर्ख ते जाल्यात पळय हे शास्त्री हे फारिजेव हे साधुशेव हे कांय आमच्या बरी मामुली मनीस गी म्हज्या बरी कांय वाचप नासलेले शिकप बरप नासलेले न्ही आगवे म्हणटात आगवे हिंदेन कोण ते आगवे म्हळ्यार वाट दाखयतले पुढारी ते धर्मशास्त्र कळीत आसले नियमशास्त्र कळीत आसले लोकांक शिकोवन दितले सिनागोगांत धर्मशास्त्र घेवन हे म्हणटात जेजू कितें म्हणटात ते बेलजेबूल म्हज्या फुडें अनपड न्ही ते शिकप नासलेले न्ही एक धर्मशास्त्राचे शिकवणदार अशें म्हणटात मोगाळ भाव भयणांनो देखून हाज्या पयल्या पाद्र्या सांगला आयकलां PhD म्हळ्यार परमनंट हेड शिकल्ल्यांचे आतां तुमी कोणी हांगा PhD केल्ली आसा ती केल्यार तुमी बसनात हांव आज हांगा उबो आसा 8वी शिकल्या वरवीं मात्र PhD केल्यार हांवें खंय अमेरिकांत आसता आसलो बरें जाल्यार ल्हान आसतनाच म्हजी आवय अंतरली आनी मोडके धुवचें घासचें सकाळीं उठून उजो पेटोवचें पुराय काम 4 वरां म्हाकाच मेळिल्लें देखून हांव उरलो घराच नाजाल्यार बुद्दोवंत हांवूय आसलो शिकता आसलो कोण ना धाडल्यार पूण कितें फायदो ह्या शास्त्र्यां बरी पारिजेवां बरी आमी मूर्ख जाता आसलो कितें जाता आसलो जायत्या फावटी तुमी आयकलां न्ही ह्या संवसाराची जाणवाय देवान कितें म्हूण काडला ती पिशेपण म्हूण काडला आगवे मुखले वाट दाखयतले पुढारीच अशें म्हणटे आसात आनी कितें म्हणटात पळया मॅथ्यू चॅप्टर 27 वर्स 62 आनी 63 आयकुया आनी कितें नांवां दवरतात पळया ताका दुसऱ्या दिसा म्हळ्यार शुक्रारा उपरांतल्या सकाळी प्रधान याजक आनी फारिजेव सांगाता मेळोन पिलातसाशी गेले आनी म्हणाले पिलातसाशी गेले आनी म्हणाले साईबा तो टक्की जिवंत आसतना 3 दिसा उपरांत हांव परत्यान जिवंत जातलो म्हणून म्हणटलो कसलें नांव दवरलें ताका टक्की टक्की हक्की न्ही टक्की म्हळ्यार अर्थ कितें जाणान गी हिंदेंत बरमानेवाला म्हणटात या धोकेबाज म्हणटात ताका
तुम्ही हिंदीत शब्द काढला धोकेबाज या भरमानेवाला म्हणला फसयतलो कितें करतलो फसयता म्हणटात फसयता म्हणटात निजा की तुम्ही सांगा ते तो फसयते आसा की हे फटोवन पडल्यात हे फटोवन पडल्यात तो टक्की नाही तो फसयतलो नाही हे कितें जाल्यात निजा की हे फसोवन पडल्यात हे टक्की हांचें नांव हे कोणाक दिवंक आसात पळय एक उतार आमी आयकोवया जेरेमिया चॅप्टर 17 वर्स 13 कितें म्हणटा पळया थंय एक उतार आमी आयकोवन मागीर पाटी येवया जेरेमिया 17 वर्स 13 कितें म्हणटा टक्की कोण म्हण आतां कळटा आमी आयकोवया सर्वेस्परा इस्रायलाच्या भरवशा तुका सांडतात ती सगळी तुका सांडतात ती सगळी लजेक सांपडतली लज्जेक सांपडतली जी तुजे तावन पयस सरतात तांची नांवां पाताळान बरयलेली आसतली कित्याक तांणी सर्वेस्पराक जिविताच्या झरीक सांडला कोणे सर्वेस्पराक सांडला जिविताच्या झरीक सांडला ओ मुल्या पतर ओ कोनशा पतर बुन्यादी पतर सांडला तांची नांवां खंय आसतली ताका सत मानलेल्यांची नांवां खंय आसतली जिविताच्या बुकार आसतली आतां तुमी निर्धार करा आमची नांवां पाताळांत आसा जी की जिविताच्या पळया पाताळांत म्हळ्यार तुमकां समजता मू हे संवसारीक जिवीत मात्र मागीर आमकां पुनर्जीवनपण ना आमी साधू सेवांच्या लायनीर वेतल्या कोणाच्या लायनीर साधू सेवा आसतले वय जेजू क्रिस्ताच्या काळार खावया जेवया गमत मारया न्हिदया मारया जालें मागीर पुनर्जीवनपण ना त्या जाग्यार आमी वेतल्या पूण जेजू क्रिस्ताक ह्या जिविताच्या झरीक सत मानल्यार आमी आमचें उलोवणें कशें आसतलें जाणात की दावीद राय कसो उलयलो किर्तनांत सर्वेस्परा तूं म्हाका सांडिनाकाय म्हाका फोंडांत कुसोवंक तूं सोडिनाकाय हांव कुसचो ना हांव उठतलो म्हणलें ताणें वय मू जॉबाची उतरां आयकलीं की सर्वेस्परा परत्यान तूं म्हजो उगडास कर हांव उठतलो आनी हांव फोंडांत कुसचो ना हांव उठोवन उबे रावतलो एकलो येतलो म्हाका उठयतलो म्हण आमी तसलीं उतरां उलयतले हांव ह्या जिविताच्या झरीचेर विश्वास दवरल्यार केन्नाय आमी साधू सेवा बरी उलोवची ना हाज्या पयल्या पाद्राबान सांगल्यार तुमी आयकलां ह्या पवित्र पुस्तकांत ह्या धर्मशास्त्रांत सगळी बरी खबर संतोशाची खबर आसा वय मू पूण एक मात्र दुखाची खबर आसा कसली ती निमाण्या घडये तुजें नांव जिविताच्या बुका वयलें काडलां म्हण तुका कळीत जाल्यार ताज्या परस व्हडलें दूख कांय ना आनी आमकां परत घालूंक तें अवकाश ना देखून हें नवें वर्स तुका म्हाका अवकाश जावन दिला अवकाश आमी चवकास करून घेवचो नाही ल्हानसो भुरगो आसा आनी बापाय आसा आतां बरी एक सुरी आसा बरी धार सुरी आसा वो भुरगो कितलें रडल्यार बोब मारल्यार तो बापाय सुरी हाज्या हातान दिता गी खंडीत एक बापाय सुरी भुरग्याच्या हातान केन्नाय दिना त्याच प्रमाणे मोगाळ भावा भयणीनो जिवीत आसा जेजू लागीं जिविताची झर म्हणून ताका नांव पडलां देखून असल्याक ते कितें म्हणटात शास्त्री फारीज्यो तो टक्की तो धोकेबाज बरमानेवाला फसानेवाला अशें म्हणटे आसात कोण पाताळांत आसात कोण सर्गार आसात आनी आमी आयकुया कितें म्हणटात जुवांचो वांजेला वस्वार 9 वळ 20 आनी 4 वास जॉन चॅप्टर 9 वर्स 24 आमी आयकुया कितें म्हणटात ताका अशें आदी कुर्ड आसल्या त्या मनशाक जुदेवानी दुसरे फावटी दुसऱ्या फावटी आपयलो आनी ताका सांगलें देवाच्या नांवी सोपत घाल सत सांग देवाच्या नांवान सपूत घाल आनी सत सांग तो मनीस पत्की म्हूण आमी जाणाव ताका कितें म्हणलें कोणा पत्की म्हणलें एंड्रू की पळया ह्या बुनादे फातराक मोलादीक फातराक सुदृढ फातराक ह्या जिविताच्या धरीक मूर्ख मनशांनी कितें म्हणलें तो पत्की मनीस तुमी सांगा तो पत्की गी ताणें फातराक केला गी या ताळ्या जिबेन तो चुक्यान उलयला गी ना जाल्यार कितें म्हणटात शास्त्री कितें म्हणटात पारिजेव कितें म्हणटात साधू सेव कितें म्हणटात तो लोक कितें म्हणटा पळया ह्या जेजून उलोवचें आत्मीक भास हांकां समजना वय मू कित्याक समजना जेजू कितें उलयता ती आत्मीक भास सर्गींची भास हांकां समजना कित्याक ती समजना म्हळ्यार ते कुडी प्रमाणे जिवन आसात आत्म्या प्रमाणे ते जिवनान हें कोणाक समजता मागीर हांगा पाटियो गलिशियन चॅप्टर 5 वर्स 18 ही सुवार्ता ही जेजूची भास कोणाक समजता सगळ्यांक ती समजना आमी आयकुया गलिशियन चॅप्टर 5 वर्स 18 कितें म्हणटा पूण तुमकां आत्मो चलयता जाल्यार तुमी नियमशास्त्र घालनात आमकां केदाला समजता ही सुवार्ता पवित्र आत्मा आमकां चलयता जाल्यार मात्र समजता मोगाळ बाबडीनो त्या जाल्यार आमचें मन बदलता जिणी बदलता पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका चलयना
तर आमकां इस्वार्था केरनाय तुमी जाणात न्ही एम्मावसाच्या वाटेर दोग शीस चलोवन वेताना जेजू विशयांत उलोवन आसले वय मू पवित्र पुस्तका विशयांत उलोवन आसले पूण जेजूय उलोवन आसलो तांकां समजत येयलें गी जेजून कितें केलें तांकां पयलें तांचे अंतस्करणाचे दोळे उक्ते केले उपरांत समजा सारके मागीर ते म्हणटात कितें म्हणटात समजालें म्हणटात आमी कुडीच्या रुपान येवन बसतना आमकां ते समजना आमी हाज्या पयलें सांगिल्लें आसा तुमी देवाचें उतर आयकूंक येताना रेतेरी घेतना उणें म्हळ्यार एक अर्दें वार म्हण एक मागणें करन जेजूक मेळोवन पवित्रतांची कृपा आनी आदार तुमी मागोवन येयची ते जाल्यार मात्र आमकां तें समजता आमच्या दोळ्यांक पवित्रात्मा कितें दिता उजवाड दिता पण तुमकां एक दाखलो सांगता एक भाव एका जाग्यार रेतीर चलतेली देवाच्या सेवका सांगात आसलो आनी लोक थंयसर कितें हाण दिता खावन जेवन तो बरो आसलो देवाची सेवा म्हळ्यार देवाचे उतर आतां भयणी वाचतात वाचून कंथारा म्हणून आनी हांगा कदेलां दवरून ते पुरा सेवा काम करनासलो एक दीस कितें जालें तो ताच्या घरा वचून येता म्हणून गेलो घरा वेताना वाटेर कितें जालें गे म्हळ्यार जिलेबी एकलो सोडते आसा भैया रोडा सायडीर कितें करते आसा जिलेबी करते आसा वय वेता वेताना जिलेबी पळयले बरो अशें करता चर्र करून तेलान सोडता कर्र करून काडटा घालता पळोवन इल्लें उबें रावलो पळयताना कितें जालें ताका आशा जाली एक जिलेबी एक खावंक मेळिल्ली जाल्यार म्हणून निमाणें कशें म्हणी करून घेवन ताज्या लागीं गेलो आनी ताणें म्हणलें म्हाका इल्लें जिलेबी जाय म्हणूंक लागलो जिलेबी जाय जाल्यार दिवयेत पयशे जाय जिनेगी पयशे जाय म्हणूंक लागलो तो म्हणटा हांव वळय थंय देवाच्या सेवका सांगात आसा थंय स्तुती आराधन कर महिमा दिवन म्हजें काम कर दिसपडतो ग्रास थंयच म्हाका आसा म्हाका सांबाळ पयशे कांय ना खंय ताण पयशे दिवचे म्हणटा ना तो धर्माक दिता गी काल केजी दिवचे जाल्यार एक 20 रुपया ना जाल्यार केजीक एक 100 रुपया म्हणी जातात म्हणलें पयशे कशे मेळटात म्हणून ताणें म्हणलें तूं एक काम कर मुखार एक व्हडलो धनी आसा ताका व्हडलें हॉल आसा हॉल म्हळ्यार हॉला गादे आसात थंय एक 5 वरां काम केल्यार तुका कितें मेळटात पयशे मेळटात ते पयशे हाड तूं म्हाका दी हांव तुका कितें दिता जिलेबी दिता म्हणटा ह्या जिलेबीच्या आशेक गेलो त्या धन्या लागीं गेलो धन्या म्हाका एक अर्दे दीस काम जाय जे म्हणलें बरो हें कर खोरें हाज्या हातान दिलें खोरें समजता मू खोरें पिकास हातान दिलें आनी धनी ताज्या मुखार उबें रावन 5 वरां ताजे लागीं काम करून घेतलें एक घडी पुरसोत ना कोंडूंक आनी उस्तूंक पोंड काडूंक काम करून घेतलें ते पयशे मागीर घेवन आयलो हळे पयशे घे सैबा म्हणून जिलेबी दिली जिलेबी हून जिलेबी हातार दवरले पळय हात हुलपालो ताका हात पळयतना कितें पळोवचें हाताक पुरा कितें आयल्यात रेतीन मंदिरांत बरो करन कंथारां गावन बायबल वाचून स्तुती आराधना करनासलो बरो खावन जेवन बरो आसलो हाताक चाले येवन ते बक्के येवन फुटोवन रागात उदक सांगाता भायर येते आसा जिलेबी घाली हात हून अशें पळयतना हे हात पळोवन ताका दोळ्यांत दुकां आयली पांव कितल्या बरो थंय आसलो कितल्या बरें खावन जेवन कांतारांक गावन सेवा करनासलो हें म्हाका जाय गी ह्या म्हज्या आशे वरवीं ह्या म्हज्या जिबेच्या रुची वरवीं ह्या म्हज्या दोळ्या वरवीं आज अशें जालें न्ही की म्हटल्यार जिलेबी अशी घेतली पुरा धरणीक मारली आनी केन्नाय मुखार हांव ह्या आशेक ह्या रुचीचो गुलाम जावचो ना हांव वेतलो त्या सेवकाक सांगता त्या सोम्याची सेवा करना हांव थंयसरच आरामार रावतलो म्हणून अज्ञा प्रमाणे जिवचे मनीस मोगाळ भाव भयणीनो जेन्ना ताची दिश्ट संवसाराचेर पडटा पळया तें कांयच बरेंपण जायना आनी अज्ञा प्रमाणे जियेतना मात्र आमकां हें समजता ना जाल्यार आमी सुवार्थ आयकून कोण प्रगट करता पळय तो एंड्रू ब्रदर गी तोच सामाना आमकां गले सांगता तोच गी तो एका वेळार तो पिवन पडुल्लो तो काल्यार सांगता हांगा जेजू कितें म्हणलें आनी तोच पातकी जेजूकच पातकी म्हणलें आतां फाटीं वच पळया कशें ताणें सतमानचें ताका पातकी म्हणटाना जॉन चॅप्टर 9:24 अशें आदी कुर्ड आसल्या त्या मनशाक आदी कुरडो आसल्या त्या मनशाक जुदेवानी दुसरे फावटी आपयलो जुदेवानी दुसऱ्या फावटी पळया परत ताका आपयते आसा दुसऱ्या फावटी आनी ताका सांगलें सांगलें देवाचे नांवे सोपत घाल सत सांग सत सांग हां तो मनीस पातकी म्हूण आमी जाणाव पळया ते जाणान तो कोण पातकी पण पवित्र पुस्तक धर्मशास्त्र कितें म्हणटा तो बुन्यादे फातर तो मुल्या फातर तो मोलादीक फातर तो सुदृढ फातर ताचेर विश्वास दवरता तो कोणी पडना दंडना म्हणून तांच्या धर्मशास्त्रांत बरयलां जाल्यार तें आयकून सत मानिनासतना ते कितें म्हणटा तो पातकी ह्या संवसारांत ती जसो लोक आसा गी ना पूण आमी भागी केदाळार ह्या सांगचे आमी कोण आमी भागी आमच्या अंतस्करणाचे दोळे ताणें उक्ते केल्यात आनी जिवीत ताज्या लागीं मात्र आसतना आमकां कळीत केलां की करूं ना परत आमी आयकूया मातेवाचो वांजेला वचवर 11:19 वळ ताका परत कितें म्हूण सांगतात पळया मॅथ्यू चॅप्टर 11:19 आमी आयकूया कितें म्हणटात
मनशा पोताईला खाता आणि पियेता मनशा पोताईला खाता आणि पियेता आणि लोक पळया हा. एक पोटारी आणि पिवनो लोक म्हणतात ताका पोटारी म्हणता पिवणो म्हणता सुंकागाराचो आणि पातक्याचो इश्ट म्हणता कोणाचो फ्रेंड तो सुंकागार ताजे फ्रेंड पत्की ताजे फ्रेंड म्हणतात मोगाळ भावडीनो कशें पळयात आनी एक कशें स्विकार केला पळयात जेजूक मात्र न्ही जो हांवचो वांजेल अवस्वर 8 वोळ 40 आनी 8 40 आनी 9 हाज्या प्रास भिरांकूळ आतां ते उलयतात जॉन चॅप्टर 8 वर्स 48 आनी 49 ते कितें म्हणटात तितल्यार जुदेवानी जेजूक पाटी जाप दिली पळया आयकोन सतमानच्या बदलाक ते आतां ताका पाटी जाप दितात तू समारियागर हा. आणि तुका देवसार लागला म्हण समार्या म्हणल्यार समजता मू एक कीळ जातीचो एक हीन राष्ट्राचो म्हळ्यार सकला घाल खालते घाल म्हळ्यार ताज्या प्रास जुदेवान थंय ते एक हलकी करूंक आनी दुसरें उतारना त्या प्रमाणे आतां आमच्या कोंकणी भाशेन पळय सुणें या पेटो म्हळ्यार लास्ट उतार ताज्या प्रासांनी खंयची हलकी करून तुका उतारना त्या प्रमाणे जुदेवांक समार्या म्हळ्यार हीन या हलक या म्हणून त्या प्रमाणे समार्याचो आणि तुका देवसार लागला म्हण आमी म्हणटा ते समानय म्हणटात मात्र न्ही मागीर ते समाय म्हणटात हां जेजून जाप दिली म्हाका देवसार लागूंक ना हां हांव म्हज्या बापाक मान दिता हां आणि तुम्ही म्हाका अपमान करतात जेजूक सारकें कळीत आसा देवसार कोणाक लागला तांकां लागला म्हणटा ताका सारकें कळीत आसा ते कोण तो म्हणटा म्हाका लागोंक ना हांव म्हज्या बापाक महिमा दिते आसा तुमी ते स्विकार करिना देखून तो कोणाक लागला तुमकां लागला म्हणटा आनी एक उतार आयकोवया जो हांवचो वांजेला स्वर 10-20 वोळ परत्यान ते कितें म्हणटात आयकोवया जॉन चॅप्टर 10 वर्स 20 कितें म्हणटात तांचे मदले सभार ताका देवसार लागला हां. ताची मौत फिरवल्या ताका कित्याक तुम्ही काण दितात हा मोत कितें जाला फिरवाल्या मोत फिरवाल्या म्हण कोणाक सांगता आमी पिसो न्ही मानसीक मनीस या हुच्चा म्हणटात कन्नडांत पागल म्हणटात हिंदीन मॅड म्हणटात इंग्लिशान न्ही कितें कितें सांगतात पळया ताका आयका नाकात म्हणटात लोकांक कितें म्हणटात ताका आयका नाकात आयकोनी ताका सत मानी नाकात म्हणटात आतां तुमी इतलें आयकलें वय मो लोकांन ताका कितें कितें सांगलें पुरा तुमी आयकलें वय मो पिसो म्हणलें मोत पिरवाला म्हणलें देवसार म्हणलें बेल जबल म्हणलें पुरा म्हणलें जाल्यार सरेस्परा देवान ताकाच मुल्या पतर या बुन्यादे पतर जिविताची झर जर विंचून काडलो की काडू ना ताकाच कित्याक विंचून काडलो इतलें लोकांक सांगलें इतलें देवचारान सैतानान तांचे तावन सांगयलें ताका आडयलें जाल्यार ताकाच देवान कित्याक विंचून काडलो आमी आयकोवया किर्तनाचो बूक अवस्वर 118 आतां 23 वोळ वाच 118 वर्स 23 आतां वाच ही सर्वेस्पराची करणी ही सरेस्पराची करणी आमच्या दोळ्या मुखार घडले हे आमच्या दोळ्या मुखार घडलें हें विस्मीत विस्मीत हें आमकां समजना म्हणटा ताका ताणें बेल जेबल म्हणलो देवचार म्हणलें पिसो म्हणलें तकली पिरवाला म्हणलें जाल्यार देवान ताकाच वेंचून काडलो वय मू हें कित्याक म्हणल्यार हें मनशाच्या दृश्टीन समजून घेवंक साध्य ना म्हणटा हें देवाचें काम हें सरेस्पराचें काम एक विस्मीत म्हणटा हें कोणेंय समजून घेवंक जायना ही जाणवाय कोणाकच कळीत जायना कित्याक देवान ताका वेंचून काडलो म्हणून परत्यान आयका ती वोळ 23 परत्यान वास ही सर्वेस्पराची करणी ही सरेस्पराची करणी हें देवाचें काम आमच्या दोळ्या मुखार घडले हे विस्मीत आमच्या दोळ्या मुखार एक विस्मीत आमच्यान तें समजून घेवंक जायना त्या प्रमाणे तें आसा कित्याक म्हळ्यार मोगाळ भावा भयण्यानो देवान ताकाच विंचून काडलो या ताकाच बुन्यादे फातर केलो मुल्या फातर केलो जिविताची झर केलो म्हणल्यार ताचे विणे तुका आनी म्हाका सर्ग आसा गी जिवीत आसा गी सासनीक जिवीत आसा गी ताचे बगार कोणेंय सर्गीच्या राजांत वचोवंक जायना आमी आयकोवया जुवांचो वांजेला वसर 14 वोळ 6 जॉन चॅप्टर 14 वर्स 6 कितें म्हणटा जेजू कितें म्हणटा जेजून ताका जाप दिली जेजून ताका जाप दिली हांव सुवाट सत आनी जिवीत हां म्हजे मारिफात गेल्ल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा सटशी वचूंक जायना आमी होडोल आयकला न्ही की थोडे पाताळांतच आसतले पाताळच तांचें घर तांचें नांव पाताळांत मात्र आसतलें म्हणलां देखून तुका आनी म्हाका हें सस्नेक जिवीत जाय जाल्यार मोगाळ भावडीनो जेजू मरिफात जेजू सवे मात्र साध्य आसा दुसरें खंयसरी साध्य ना आनी एक संगत देव एक समाधान दिता वय मू देवाची एक शांती आसा वय मू ती जेजूतान मात्र आमी जोडून घेवंक जाता म्हणटा आनी कोणाय तावन ती जोडून घेवंक जेजूतान मात्र तें शांत तें समाधान आमी जोडून घेवंक जाता आमी आयकोवया जॉन चॅप्टर 14 वर्स 27 आयकोवया
ते शांत ते समाधान जेजू तावन मात्र म्हणटा आणि कोणाय तावन ते मेळना संवसारात तावन ते मेळना म्हणटा आमी आयकोवया समाधान तुमचे थंय हांव दवरून वेता हां म्हजें समाधान तुमकां दिता हं. संवसार असले समाधान दिवंक शकना हां तुमी कंद काडची सोडा तुमी भियोवची नाका आमी ते कंतार म्हणटा न्ही ಭಯಪಡ ಬೇಡ ನಿನ್ನೊಡನೆ ನಾ ಇರುವೆ ಹೆದರ ಬೇಡ पळया हांगा देव म्हणटा देवाचें समाधान तुका नेमका दिता म्हणटा कोणाचें समाधान दिता हांगा देवाचें समाधान म्हळ्यार तुमकां कशें म्हण कळीत आसा मू जिजूक अशें हात दवरले कुर्सार हांगा माथ्यार मुकोट दिलो 5 खिळे मारले वय मू चिरमणी हल्लो गी तो काय म्हणे शेक जालो गी तांकां ओडलें गी तांकां कांय शिराप घालो गी देवान दिवचें समाधान हें कितले कश्ट दूख विघ्न अनवार आयल्यार आमी हलाना देव हल्लो गी कश्टांत जेजू हलोकूच ना खुर्सार मारतेले आज आपस जाले कशें वो असो रावू लागी म्हणून ताणी हेर कैदी हे दुसरे चोर कितें करतले जाणान गी मारतना हुळहुळतेले बोब घालतेले या तांचे शिराप घालतेले जेजू मात्र ओगे आसलो ते किळे मारन तेच लज्जेक पडले कित्याक वो हालाना हाजो आवाज भायर सराना वो शिराप घालिना वो रडाना असलें समाधान देव तुका आनी म्हाका दिवंक वयता तेच समाधान तुका कोणातान मेळटा जेजूतान मात्र कश्ट दूख विघ्न अनवरां मात न्ही मरणाची मारेकार पिडा तुका आयल्यार तूं हाला नाय कितें मारेकार कॅन्सरान तूं कुसल्यार तुका ती दूख कळीत जायना असलें शांत समाधान जेजू तुका आनी म्हाका दिवंक वयता आसा वो संवसार तुका किळयता जावं पुरो किळे मारल्यार तुका दुखाना तसलें एक समाधान जेजू दिवंक वयता आसा तुका आनी म्हाका हें समाधान जाय गी तुका आनी म्हाका तर त्या जेजूक सत माना संवसार दिता म्हणटा समाधान आसा म्हणटा तें शाश्वत गी संवसार दिता तें समाधान पळया संवसारान मेळटा समाधान हांव तुमकां दाखयलें दिता 1-2-3 आतां बरें एक 10-15 वर्सां तुमी काम केलें बरें एक घर बांदलें वय मू घर बांदलें बरें सोबीत केलें आतां घर हावज वॉर्मिंग म्हणटा न्ही घरांतली उक्तावण्याक तुमी आपोवणें दिलें सेरीन देरी जायतो लोक आयलो आतां आयिल्ल्या दिसा ती कितें म्हणटात ओ भारी बरें जालां भारी सोबीत वॉट ए डिजायन वॉट ए मटेरियल पुरो सांगतात बरें जालां म्हणटात वय मू त्या दीस बरें जालां म्हणलें तुमकां भारी खुशी संतोश एक थोड्या म्हयन्या उपरांत मार्बल इल्ले स्क्रॅच जाले स्लॅपाक इल्लेशे केले मार जालो आनी कितेंय जालें कितेंय जाल्ल्या कडल्यान तुमकां समाधान आसा गी मागीर मागीर परत तेंचो टेन्शन अळे मुयो आयले अळे वायरां केली अळे पेंट गेलो अळे मार्बल स्क्रॅच जाले पळया समाधान आसा गी मागीर ना आतां आमी चिंत्या काजार जाता लग्न जाता वय मू काजारा दिसांनी गी होकालांनी नवरो कितें सूट साडो घालन भांगारांत बरें सोंपतात आनी सगळो लोक येवन कितें म्हणटा कॉंग्रॅच्युलेशन्स हाय ओ हो कितें पुरो आमकां त्या दीस भारी संतोश समाधान दुसरे दीस काजाराचे दुसरे दीस बायलेन कांय सांगलें गोवान कांय सांगलें कितलें कटीपटी जालें समाधान आसा गी मागीर हांवें सांगलें न्ही गी ಒಂದೇ ನಾನಿರಬೇಕು ಕಾಜಾರ ಪೈಲೆ ಕಿತೆ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲದೆ ನೀನಿರುವುದಿಲ್ಲ तुचू मेमे एक चोर जाले म्हणटाना ಒಂದೇ ನಾನಿರಬೇಕು ಒಂದೇ आसा की समाधान आतां एक भुरगो जल्मालो म्हण चिंता मागीर एक भुरगो जल्मालो गुंडू आसा न्ही गुंडा पोत पळयतना कितली खुशी कितली वर्सां तो राखून आसले चेडो जायजे चेडोच जालो भारी खुशी आतां चेडो जालो ल्हान गुंडू तुरता गी व्हड जाता की जायना इल्लो व्हड जालो 3 वर्सांचो जालो प्रायमरीक गेलो मागीर कॉलेजीक गेलो कॉलेजीक वेताना आमाल पिवण्यांक गेलो ड्रग्साक गेलो फ्रेंडशिपाक गेलो आतां समाधान आसा की तुका तो जल्मातना आसलो संतोष आसा की संवसाराचें समाधान ह्या प्रमाणे तात्कालीक एक दीस एक घडी एक हप्तो एक म्हयनो ते मागीर रावना पूण देव दिता तें शांत समाधान तुका आनी म्हाका सदां काल रावता म्हणटा मोगळ भाव भयणीनो कसले कश्ट दूख विघ्न अनवरां निमाणें तुका खिळे मारल्यार तूं हालचो न्हय हें समाधान दिवंक देवाचें प्लॅन तुका आनी म्हाका आसा ही जेजून दिवची शांती आसा पळया आनी खंयसरी मेळना कोणी आमकां दिवंक शकना तें एक शांत समाधान तो ताका सत मंतल्यांक दिता संवसारान केदींच आमी हालची ना धंडळची ना भियोवची ना खाव जेवची ना मोगळ भाव भयणानो मात्र न्ही जो आमचें पयलें 15 वर्सांवारी 1:7 ओळ तो आमकां पातकांतल्यान नितळ करता तो मात्र आमकां नितळ करता 1 John chapter 1:7 पूण देव उजवाडांत आसलेले बरी हां. आमी उजवाडांत जियेता जाल्यार हां. आमी एकामेकाच्या एकवटांत आसा म्हण जाले एकामेकाच्या एकवटांत आमी आसा म्हूण जालें या शिवाय हां. ताच्या
पुता जेजूचे रगत आमकां सर पथकांतले नितळ करतले. आणि कोणाचे रगत आमकां नितळ करता गी? जेजू क्रिस्ताचे रगत मात्र तुका आनी म्हाका पथकांतले नितळ करता. हाज्या पयले तुमी आयकलां खंय कुमसार जाल्यार कावन्सिलींग जाल्यार पथकां बसतात गी, नितळ जाता गी ना. रगत म्हळ्यार ताणें वारयल्लें तें बलिदान, दिल्लें बलिदान तूं आनी हांव स्विकार करतना कितें जाता? आतां तुमी चिंता, धाकल्याक आतां आवयक एक भुरगो आसा वय मू, भुरगो खेळोंक गेलो भायर, खेळोंक गेलो, पाटी येताना वस्तूर मेळ्ळें जालां, हाता पांयांक पुरा चिकोल लागला, मुस्काळ पुरा चिकलांत बुडला न्ही गी. आतां चिंता हग्गा जगाटा करूंक गेल्लो गाद्यान, चिकला गाद्यान हग्गा जगाटा आसा न्ही 8 म्हयन्यांत. आवय तशेंच भितर सोडता कित्याक काय? पयलें कितें म्हणटात तुमी आवयो सांगा, कितें म्हणटात भुरग्याक? पयलें भायर वच, हात धू, पांय धू, मेळ्ळें वस्तूर कितें कर, तें भायर काड, उपरांत नितळ जावन तूं भितर यो. तेंचे मेळ्ळें वस्तूर घेवन तुमी बेड्डार वचोंक सोडतात गी, सारणी कुठं घेवन धांवडयनात गी. त्याच प्रमाणे हाज्या पयलें तुमी आयकलां कसलेंच मेळ्ळें देवाच्या राजांत, सर्गींच्या राजांत रिकचें ना. एक आवय ह्या संवसारांत मेळ्ळें घेवन आपल्या पुताक भितर घरा भितर सोडिना. सर्गींचो बाप पवित्र देव तुका आनी म्हाका पाताक घेवन जेजूच्या देवाच्या राजांत रिगोवंक घेवन सोडटलो गी ना मोगळ भाव भयण्यानो. त्या प्रमाणे तुका आनी म्हाका नितळ जावंक आसा, हें उतार हें वरस तुका ह्या खातीर तुका आनी म्हाका अवकाश जावन दिला. परत नितळ जावंक, परत ताचे ते एकवट संबंध जोडूंक, आनी कोणी आमकां नितळ करूंक शकना, आनी कोणी आमकां बचाव करूंक शकना, तो एकलो मात्र. कोरिंथीकांक बरयल्लें पयलें 15:18 पावलो थंय एक उतार सांगता, गमन दिया, चित दिया त्या उतराक. 1 Corinthians 1:18 आमी वाचया. पावलो एक त्या बलिदाना विशीं कशें सांगता पळया. नासा व्हरतले वाटेन चलतल्यांक कुर्साचो संदेश एक पिशेपण म्हूण दिसता, पूण बाच्यावेक व्हरतले वाटेन चलतल्यांक, बाच्यावेक व्हरतल्या वाटेक चलतल्यांक आमकां तो संदेश देवाचे सामर्थ्याची रुजवात. पळया हांगा पावलो बाळोक जेजूचो संदेश दिते आसा गी. बाळोक जेजूचो संदेश तो दिना. रुका म्हणत रुंबडी रुका म्हणत आसल्यार जेजूचो संदेश दिते आसा गी ना. 5,000 लोकांक ताणें जेवण दिलें, त्या जेजूचो संदेश तो दिवन आसा गी ना. तो दिवन आसा खुर्साचो संदेश म्हळ्यार ताज्या बलिदानाचो संदेश तो दिवन आसा. आनी कितेंच तुमकां बचाव करिना. तें बलिदान मात्र तुका आनी म्हाका बचाव करता म्हणटा, ताजें रगत मात्र तुका आनी म्हाका बचाव करता म्हणटा. जेजून देखून बाळोक जेजूक तो प्रगट करिना, कुर्सायल्ल्या जे फोणांत आसल्या जेजूक तो प्रगट करिना, या अजपा केल्ल्या जेजूक तो प्रगट करिना. तो परगडता खुर्सायल्ल्या जेजूक. तें बलिदान बापान दिल्लें पूर्ण केलां पळया, त्या जेजूक तो प्रगट करते आसा. देखून जायत्या फावटी तुमी आयकलां आनी तुमी जाणात मोगाळ बाबडीनो, त्याच सरस्परा देवान त्याच जेजूनाचो दीस घडला की घडोवना. ताणेंचो तो दीस आमकां घडला, आज घडोवन दिला. हांगा सांगाता मेळोंक किर्तनाचो बूक अवस्वर 118 24 ओळ आयकोवया. Psalm chapter 118 verse 24 आता वास. सर्वेस्परान घडलेलो दीस हो, सर्वेस्परान घडलेलो दीस हो, संतोषान आनी आनंदान तो संभ्रमया. कोणा सांगाता संतोष आनी आनंद आमकां? हांवें सदां सकाळीं उठल्या वेळार सर्वेस्परा तुवें घडलाय हो दीस तुजे सांगाता, तुज्या भुरग्यां सांगाता, वळखल्ल्या भुरग्यां सांगाता आनी तुज्या रस्त्या सांगाता संतोष भोगूंक म्हण. वय गी न्ही, एक देवा सांगाता आनी एक देवाची भुरगीं तुमी ताका सत मानली तुमचें सांगाता, आनी देवाची रचना सांगाता संतोष भोगूंक. ताणें घडला दीस, हें नवें वर्स ताणें तुका आनी म्हाका घडोवन दिला. हें नवो अवकाशी ताणें घडोवन दिला. हें उतार आयकोनची कृपाय ताणें दिला. हांगा उबोय म्हाका ताणेंच केला. कित्याक ताजे वेळी तुमी कितेंच करूंक जुवांचो वांजेला वसर 15:5 ओळ ताजे विणे ताजे बगार आमी कितेंच करूंक शकना म्हण ताणेंच सांगला मोगळ भाव भयणीनो. आमी आयकुया John chapter 15 verse 5. वय हांव दाखवाल तुमी फाटे, जो कोण म्हजे थंय रावता, जो कोण जेजू थंय रावता आनी जाचे थंय हांव रावता, जाचे थंय हांव रावता, तो यथेश्ट फळ दिता. हे वर्स तुमकां आशिर्वाद तुमकां बेसावांनी भरलेले. ताजे थंय तुमी रावतात, यथेश्ट फळ, यथेश्ट भलायकी, यथेश्ट जिवीत, यथेश्ट संपत्ती, यथेश्ट काम, बिझनेस, सगळें तुमच्या कुटुंबांत शांत समाधान यथेश्ट आसतलें मोगळ भाव भयणांनी. कित्याक ताजें उतर हें कोणाचें उतर? पुण्यादे फतर, मुल्या फतर, कोणच्या फतर, जिविताच्या झरीन भरलेलो, सरस्परान विंचून काडलेलो ताजें उतर. पृथ्वी थरथरता, खडपां हलतात म्हणटा ताज्या उतरांक.
आशिर्वादाने भरलेलें उतर कित्याक तो म्हणटा मुखार म्हजे विणे तुमी कित्याक म्हजे विणे तुमी म्हजे विणे तुमी कांयच करूंक शकनात. देखून सांग पावलो म्हणटा फिलिप्पी चॅप्टर 4:13 म्हाका बळ दितेल्या म्हज्या सोम्या सोमे सर संगती हांव करूंक शकता म्हणून. आमी आयकुया फिलिप्पी चॅप्टर 4:13 म्हाका बळ दितले सवे म्हाका बळ दितेल्या सवे सर संगती हांव करूंक शकता. देखून मोगाळ भावाबडीनो तो तुज्यानी म्हजें बळ जाताना तो तुज्यानी म्हजे ढाल जाताना तो तुज्यानी म्हजो बुन्यादी फातर जाताना तो तुज्यानी म्हजो मुल्या फातर जाताना तो तुज्यानी म्हज्या जिविताचो बापय जाताना आमी भिवची गरज बिलकुल ना. कोणाचेर विश्वास दवरीची? देवाच्या पुताचेर जेजू क्रिस्ताचेर तस बुन्यादे फातर तस मोलादीक फातर सुदृढ फातर ताचेर विश्वास दवरतलो केदींच हलचो ना. ह्या फातराचेर जेजू क्रिस्ताचेर विश्वास दवरया आनी आमचें उरलेलें सगळें जिवीत बऱ्यान तो सरतलो. हें भाग देव तुका आनी म्हाका आमकां फावो करून दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी आमेन.